जो एक अशे ह्या जाग्याचे म्हत्व आसा जो हो सांगे हो तालुको आमी म्हणटात एक तालुको सांगे हे नाव ह्या संगमपुराक लागून हांगसरल्यान पडले आणि आज खंय तरी सरकार येवन हेच आमचे खंय तरी अस्तित्व जे आसलेले आमची जी हिस्ट्री जी आसा ही खंय तरी नश्ट करपाक खंय तरी हांगा मुखार सरलेलो आसा ह्या जाग्यांची ह्या आमच्या भाटांची ह्या आमच्या गांवची हांकां कांय स्टडी नासतना हे हांगा येवन बंधारो आनी आमची ही न्हंय काबार करपाक सोदतात अरे तुमकां हांव इतलेंच विचारता ही जी देवळां आमच्या देवळां न्हंयक आसा ही जे बुडोवपाचो तुमचो सामकोच बेद आसा आमचे जे राखणदार आसात आमकां पुरुश मारू आमचो कार्यामरा मारू असे कितलेशे देव आसा हांकां सगळ्यांक तुमी बुडयतले म्हळ्यार तुमची स्वताची पोटां भरपाक हे आमचे सगळे नेचर नश्ट करपाचे आयज आयज आमचे हे सगळे जे लोक सांग्या वयले हांगा एकठांय जाल्ले आसात आनी तेंचो जो आमकां पूर्ण पाठिंबो मेळ्ळो आसा आयज आमचे स्ट्रेंथ डबल जाल्ले आसा आयज आमी मिराबागकारूच न्हू तर आख्खे गोंय आयज उठलेले आसा आनी हो बंधाऱ्याच्या विरोधान मुखार सरलेले आसा आयज सरकाराक एकूच शिटकावणी दिता हो जो गोंयचो लोक जो उठला आनी जो सुशेगाद गोंयकार जेन्ना जेन्ना उठटा तेन्ना तुमची कशी फुटता ही तुम्ही मुखार पळयत रावात हर हर महादेव